नमस्कार. आकाशवाणी पुणजी हांव अक्षता छत्रे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. 2047 मेरेन विकसीत भारताचें सपन साकार करपा खातीर तरणाट्यांनी समर्पण, प्रामाणीकपणा आनी नैतीक मुल्यांच्या उत्कृश्टताये खातीर यत्न करपाचो उलो राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी मारलो. अनंतपुरांतल्या आंध्र प्रदेश केंद्रीय विद्यापीठाच्या पयल्या दिक्षांत सुवाळ्यान मुखेल सोयऱ्यो म्हणून उलोवप करतना राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सांगलें, I am pleased to know that this university has developed a long-term vision to become a future-ready institution. Its commitment to the sustainable development goals, especially to those on quality education, reflects a sense of responsibility towards inclusive and equitable development. तरणाट्यांची ऊर्जा, प्रतिभा आणि वचनबद्धताय एक समावेशक आणि समृद्ध राष्ट्र उभारपाक निर्णायक भूमिका घेतली अशें म्हणून तांच्यांनी सांगलें, Dear students, as you celebrate your achievements today, I urge you to pause for a moment to remember the people who made your journey possible. Your success is the result of your own hard work, but it has also been shaped by the sacrifices of your parents, the guidance of your teachers, and the support of society. Therefore, you have a responsibility to give back to the society. डिजिटल इंडिया या उपक्रमाक लागून शासन पद्धतीची नवी व्याख्या तयार जाल्या. नागरीक सशक्त जाल्या आणि सर्वांगीण उदरगत गती मेळ्ळ्या अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज सांगलें. या उपक्रमाची 11 वर्सां पुराय जाल्ल्या निमतान उलयतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी डिजिटल इंडियान जिणेच्या दरेक आंगाक स्पर्श केला अशें म्हळें. तशेंच गरीब आणि वंचीत लोकांक सशक्त करपाक आणि नागरिकांचें जिवीत सोंपें करपाक ह्या उपक्रमाचो म्हत्वाचो वांटो आसा अशें तांणी सांगलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज ऑपरेशन अस्मितादा खाला व्हेनेझुएलान काम करपी दोतोर आनी वैजकी वेवसायिकांच्या यत्नांची तोखणाय केली. जाल्यार भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्री JP नड्डा हांणी दोतोर दिसा निमतान दोतोरांक शुभेच्छा भेटयतना म्हटलें, On the occasion of Doctors' Day, I extend my sincere appreciation and heartfelt gratitude to the medical fraternity for its unwavering dedication, exemplary professionalism, and compassionate service to humanity. Doctors are the cornerstone of our healthcare system, tirelessly working to alleviate suffering, save lives, and uphold the highest standards of patient care. सरकारान डिजिटल कनेक्टिव्हिटी वाढवून, डिजिटल गव्हर्नन्स घटमूट करून आणि भौशीक सेवेची उपलब्धताय सुधारून भारताक डिजिटल राष्ट्र केलां अशें घरमंत्री अमित शाह हांणी सांगलां. डिजिटल इंडिया उपक्रमाक 11 वर्सां पुराय जाल्ल्यान इंटरनेट जोडणी आणि तंत्रगिन्यान सक्षम शासनाच्या मळार देशांत प्रगती जाल्या अशें तांणी म्हळां. केंद्र सरकारान आयच्यान लागू जाल्ल्या विकसीत भारत जी कायदो 2025 खाला सुधारीत पगार दर जारी केल्या. ग्रामीण उदरगत मंत्रालयान जारी केल्ले अधिसुचोवणे प्रमाण सगळ्या राज्यांनी आणि संघ राज्यांत पगाराचे दर वाडयल्यात. मनरेगा खाला दर दिसा 298.8 रुपया आशिल्लो हो दर आतां VB जी खाला दर दिसा 227.4 रुपया प्रमाण वाडला. तेल विणपण कंपनींनी आयज 19 किलो वजनाच्या वेपारी LPG सिलिंडराचो दर 183.50 रुपयांनी उणो केला. इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेडाच्या म्हणण्या प्रमाण वेपारी LPG सिलिंडराचे नवे दर आयज सावन लागू जाल्यात. हे उपरांत दिल्लीतल्या 19 किलो वजनाच्या वेपारी LPG सिलिंडराची नवी किंमत 2,930 रुपया जाल्या. या निर्णयाक लागून आतां रेस्टॉरंट, ढाबा, हॉटेल आणि खाणा जेवणाच्या वेवसाय संबंधित आशिल्ल्यांक सुटका मेळटली. हवामान. फुडल्या 2 दिसांन पावस दिल्ली, हरियाणा, चंडीगड आणि पंजाबान येवपाची शक्यताय आसा अशें भारतीय हवामान खात्यान सांगलां. फुडल्या 2 दिसांन उत्तर प्रदेश, बिहार, उत्तराखंड, ओडिशा आणि विदर्भान व्हड पावस पडपाची शक्यताय आसून हवामान खात्यान ऑरेंज अलर्ट जारी केला. छत्तीसगड, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, केरळ, कोकण, गोंय आणि कर्नाटकाच्या कांय वाठारांनी अशीच परिस्थिती आसपाची शक्यताय आसा. इतले मजगती दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, चंडीगड, हिमाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश, राजस्थान, अस्तंत बंगाल आणि अंदमान निकोबार जुंव्याचेर फाल्यां मेरेन कांय सुवातींनी वीज आणि वादळी वाऱ्या सयत गडगड येवपाचो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. खेळ. आयज रात्री अटलांटान जावपी फिफा विश्वचषकाच्या 32व्या फेरयेंत इंग्लंड डेमोक्रेटीक रिपब्लीक ऑफ काँगो आड खेळटलो. हेर 32व्या फेरयेंतल्या मॅचींनी सिएटलान बेल्जियम सेनेगला आड जाल्यार कॅलिफोर्नियान अमेरिकेचो पंगड बॉस्निया आणि
गोविना संघाड खेळटलो. इतले मजगती आयसीसीच्या ताज्या खेळगड्यांची क्रमवारीन भारताचो विकेटकीपर बॅट्समॅन ईशान किशन हांणी संघाचो वांगडी अभिषेक शर्मा हाचे जागेर पावत संवसारांतलो पयल्या क्रमांकाचो T20 आंतरराष्ट्रीय फलंदाज म्हणून नांव मेळयलां. इतल्यान हे खबरापत्र सोंपले. आमचे मुखावेले खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.